आज जो मुख्यमंत्र्यान निर्णय जाहीर केल्लो आसा की फाल्यांच्यान जो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट गोंयांत चालू जातलो म्हणून त्या संदर्भान म्हाका सांगपाक दिसता की फाल्यां सांजची 4 तारखेक फाल्यां 4 सांजची मिटींग जी दवरलेली आसा डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर त्यांच्या वांगडा आनी त्या मिटिंगेक आमी सबंद गोंयभर आमचे जे बस ऑपरेटर आसा तेंचे आयज व्ह्यूज घेतलेले आसा। तेंचे म्हणणे कितें आहा पळय ते सगळे आयकून घेतलेले आसा, कारण सरकारचे कंडिशन आसा जर तर बसी चालू करता जाल्यार प्रत्येक सिटाचेर एक पॅसेंजर बसून व्हरचो पडटलो आनी जर तर सगळ्यांक मान्य आसा किंवा तेंच्यो कितें अटी आहा किंवा तेंचे कितें सजेशन्स आहा सगळे आमी आयकून घेतलेले आसा आयज दिसभरान आनी हांव ते सगळे तेंचे कितें म्हणणे आहा ते फाल्यां 4 जी पळय जुंता हावजान डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान पळय जी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा वांगडा जी मिटींग आपयल्या ते मिटिंगेक सगळे कन्वे करतलो जे आमी थंय मांडटले आनी ते मिटिंगेक कितें पळय डिसिजन जाता ते एकमतान सबंद गोंयभर आमचे कितें पळय हें आसा डिसिजन पळय आसा ते सगळे बसकार एकमतान घेतले हे आमी सरकाराक आनी सगळ्या लोकांक कळोवपाक सोदता। कारण जे कंडिशन आहा सोशल डिस्टन्सिंगाचे ताका लागून बसी वगैरे सगळ्यो चालू करपाक प्रॉब्लम येता आनी पॅसेंजराचो फ्लो कितल्या प्रमाणान आसा हो आमकां सगळो विचार करून निर्णय कितें आहा तो घेवचो पडटलो। तेन्ना फाल्यांचो दीस सगळ्या बस मालकांक आव्हान करता की तेंच्यांनी पाशियेंस घेवचें। जर फाल्यांच्या मिटिंगेन तर बरी गोश्ट कितें घडोवन येयली सरकार सहकार्य करपाक जर तयार जालें जाल्यार आमी फाल्यां सगळ्या बस मालकांक कळयतले कितें डिसिजन आहा तें आनी परवाच्यान पब्लीक ट्रान्सपोर्ट चालू जावपाची शक्यता निर्माण जातली। सरकाराचेर सगळें कितें तें डिपेंड आसा।